वंदन सर्गीच्या देवा बापाक, वंदन वंदन ताच्या एकल्याच पुताक, वंदन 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 जावं पवित्रात्म्याक, वंदन वंदन ससनाच्या ससनाक. देवाक आमच्या आज भजन आमी करया, सगळ्या काळजात ताची स्तुती करया. ताळया सुबारया गीतां आमी गावया, देवाक आमच्या वंदिया. आयचें पवित्र बलिदान आमी मिटयता. देवादीन जेराल्ड पेरेरा, देवादीन लॉयल डिकुना, तशेंच अर्ग आमी सावन दिता रोशन आनी जेनेविया आंद्रादे, आनी आनी एक अर्ग आमी सावन दिता फिलोमिना कॉन्सेसो आनी कुटाम. आनी आज सक्कड लोकां खातीर प्रॉपर फूल आमी मीस मिटयता. आमचे सर इरादे आमी आज मिसा वेळार आमचे करून घेवया आनी देवा लागीं आमकां जाय जाल्यार मागून घेवया. आज माय म्हयन्याचो निमाणो दीस. हो म्हयनो मोरयेक समर्पिल्लो जावन आसा. देखून आज मिसा उपरांत मोरयेच्या मानाक आमी तेर्स म्हणटले हांव, आनी आमकां जाय जाली सोर करपा मोरये मुखार देवा लागीं मागोवंक आमी उडास दवरया. आनी हें पवित्र बलिदान पेटोवंक आमी मुखार सरता आसतना देवाचो आदार आमी मागया आनी आमचे सोरीरादे वट्टुकाल देवाक आमी समर्पया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या स्वाम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, पेंतेकोस्ताचो फेस्त आमी आज करता. पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब. पेंतेकोस्त म्हळ्यार 50वो दीस म्हण ताचो अर्थ. सर जुदेव ह्या पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा देवळान सांगाता मेळटाले आनी ती थोड्या संगती विशयान देवाक अर्गां दिताले. पयल्या सुवातेर नव्या बेळाचो संभ्रम ते आचरण करताले आनी आपल्या लुवण्यांतले दांत एक वांटो काणीक जावन देवाक भेटयताले. दुसऱ्या सुवातेर इस्रायल परजेक देवान केल्लो मोग ते नियाळटाले आनी तांकां राखल्या खातीर देवाक अर्गां दिताले. मात न्हय, तिसरें देवान दिल्ले ते मंदामेंट त्या प्रमाणे चलोवंक जाय जाल्यार कृपा मागून तांणी केल्ल्या पातकांचें दूख धरण हे हो दीस ते संभ्रमान चलयताले. आयच्या पयल्या वाचपान तुमी पळयतात आमची पवित्र आत्म्याची परब आमी संभ्रमतना आमी उडासा काडटा. ती दोडो संभ्रमतोय. पयल्या सुवातेर आज इगर्जमता गडुल्लो दीस तो जावन आसा. दुसऱ्या सुवातेर देवाक साक्ष दिवंक आमकां आपोवणें मेळटा. आनी तिसऱ्या सुवातेर धैर्यान ती शुभ वार्ता हर एका लोकाक पावत जाय म्हणल्यार त्या इराद्यान आमी आज हें फेस्त आमी करता. देखून आज प्रत्येक जाण आमी आमचेर पवित्र आत्मोन देवला. बाप्तिजमा वेळार आनी तशेंच क्रिस्माच्या सक्रामेंतांत आनी हर एक सक्रामेंत आमी घेता आसतना पवित्र आत्मा आमचे थंय येता. तो आमी रुता करूंक प्रयत्न. ताच्या शिकोवणे प्रमाणे कशें जेजून म्हणली ती उतरां हांव मजतदार तुमकां धाडटलो, तो तुमकां सक्कड शिकयतलो. देखून आमी आमकांच ह्या पवित्र आत्म्याच्या हाती आमी दवरया. ताणें घाल्ल्या त्या गिन्यान्या प्रमाणे चलोवंक आमी शिकया आनी ह्या वरवीं आमी देवाची खरी भुरगीं जावन जिवंक पावतले हांव मात न्ही, तसली जिणी जिवनची कृपाय ह्या बलिदाना वेळार मागोवंक आमी प्रयत्न करया. आमची पातकां वळखून घेवया. देवा लागचें पेल्या लागचें भुक्षाणें मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसगुण्या विसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. अमसो अपराध, अमसो अपराध, अमसो बोड अपराध.
या पसत घेऊन सदां संकार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमचे सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकोळट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकळूत कर, सोम्या काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सोम्या काकळूत कर, सोम्या काकळूत कर. महिमा देवाकू सके आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वागता. सोम्याचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूत कर, तू बापाच्या उजराक पोचलाय. आमची मागणी मानून घे, कित्याक पवित्रज्ञा सांगते देवा बापाचे महिमेन. जेसू ख्रिस्ता एकलंच तू पवित्र, एकलंच तू ईश्वर, एकलंच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या सर पदवेदार बापा, आयच्या दिसाच्या दबाजीक संभ्रमा वरवीं सर देशां आनी लोकांमध्ये विस्तारलेले तुज्या परजेक तूं पवित्र करताय. युगा युगांक तुमेचेर पवित्र आत्म्याची देणी शुभामपणी वत आनी जे काम शुभ वर्तमानाचे परगटणेच्या सुरवेक तुवें अजापांनी घडून हाडले तेंच दयाळपणी आमच्याय कालार पवित्र आत्म्यान भरलेल्या बोडट्या उद्देशी फुडें व्हर म्हूण आमी कलतेपणी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजभट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता ते समेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळोवन आसले. तेदवा एक आसताने कठीण जड वारें आयले बरी मळबार तावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेल्या त्या घरांत भरलो. तवळ तांकां दिसलो उज्या सारको जिबो. त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्यांचेर वचून रावल्यो. ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाच्या सक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयलेले थंय आसले. हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जोमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेले हर एकल्याक
आपापल्या भाशेन आयकताले देखून लोक सकड तटाक जालो. ते शर्मेले आनी बिजमीज जावन म्हणाले, पळया, हे उलयतात ते सोमेस्त गलिलेगार न्हय, तर आमच्या मदल्या हर एकल्याक ते उलयतात ते आमचे माय भशेन आयकता तें कशें? आमी हांगा आसांव पार्थियांतले, मेदियांतले, एलामांतले, मेसोपोटामियांतले, जुदेयांतले आनी कापादोसियांतले, पोंतुसांतले आनी आसियांतले, फ्रिजियांतले आनी पांपियलांतले, इजिप्तांतले आनी सिरियन भोंवतणीच्या लिबियांतले आनी थोडे रोमा तावन सयत आयिल्ले. सुदेव आनी सुदेव धर्माक आयिल्ले वारस मेळिल्ले, क्षेत्रांतले आनी अरबियांतले सयत. तरी देवाच्या विचित्र कृत्या विशयांत ते सांगतात ते आमी आमचे माय भाशेन आयकता. देवाचे उतार हे. देवाचे वड उपकार. तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावार, सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हरतो. कितली विविध तुजी कृत्यां सर्वेस्परा. पृथ्वी सगळी तुज्या रसनांनी भरल्या. तुझ्या आत्म्या सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. तूं तुजें तोंड लिपयतना रसना घबरता. तूं प्राण मात काड ती मरोन परत्यान धुळीक वेता. पूण तूं स्वास दिशी जाल्यार ती परत रसून येतात. अशें प्रितुमेचें रूप तूं नवें करता. धाड तुज्या आत्म्या सर्वेस्परा आनी संसाराचें रूप तूं नवें कर. सर्वेस्पराक जावं महिमा ससनाच्या ससनाक. आपल्या कृत्यांनी जावं ताका आनंद. म्हजीं चिन्नां ताका मानवो. वय सर्वेस्परा थंय आसा मोजो संतोष. धाड तुज्या आत्म्या सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. सांव पावलून कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या प्रभावाविने कोणी मनीस जेजूस स्वामी म्हूण सांगोंक शकना. आत्मीक देणी विविध, पूण एकच आत्मो ती दिता. सेवा ही वेगवेगळ्या तराची आसा, पूण एकच स्वाम्याची आमी सेवा करता. कामां वेगवेगळ्या तराची आसात, पूण सोमेस्ता थंय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच.
हर एकल्यांतय दिसून येता ती पवित्र आत्म्याची देणी समेस्ताच्या आदाया पासत म्हण दिल्यान. कूड एक जाल्यारी सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जातात. तेच परी क्रिस्त थंय घडटा. आमी समेस्तांनी जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जनांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतलां आनी एकच आत्मो आमकां समेस्तांक पिवानसो दिला. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. पवित्र देवोन आनी फांकय सर्गिंतान उस्वाडाचें तुजें केर येतून बापान दुबळ्यांच्या येतून दातान देण्यांच्या येतून दिव्या काळजाच्या मुसंदारा बोबोऱ्या आत्म्याक तुलो दुसऱ्या स्वादिकर्या विशेवा विशीव तुवा उरतेल्या सावळी उतां सुकतेल्या बुसवण करी रडतेल्या उस्वाडा सर सापून बरी आत्मे परिपूर्ण तुका पाती दिल्यांचे ना मनशातय कायिल्ले इल्ले वायटाक पडनासले नासल्यार तूं सोतीरादा दूद सकट मेळिल्ले बिचय सकट सकले तांबय सकट गायले बागय सकट घडसले शेकय सकट तणसले वाटेक परती आड केले लाभय तुज्या पावरत्या तुजेर आशेन पातिल्ल्या पवित्र तुजी साथ देणी लाभय शेकून आमचें पोट लाभय आमकां बरें मोर पावय सुखाक ससनाच्या. जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्म्या देवून ये बोर काळजान तुज्या बोट त्यांची आनी पेटयतान तूं उजो तुज्या मोगाचो. जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्र आत्म्या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुकाय सोम्या. जेजू पुनर्जीवन जालो त्या आयतारा संजेर
जुदेवांच्या बियान शिस्तदारान दपून भितर एकठांय जावन आसले. तो जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सुमयाक देखतच शीस संतोशान भरलें. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाचीं पातकां तुमी बोगशितात तीं बोगसतलीं, जांचीं पातकां तुमी बोगशिनात तीं बोगसाशिनात. देवाचे उतर ये. वागणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, 1961 इसवेंत पाप साहेब जुआंव 23वो पवित्र सभेंत जायते सुदारण गरजेचें म्हूण ताका भोगुल्लें. कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभेच्या शिकवणेंत मस्तू अशीर मनोभाव आशिल्लो. तो पापाक 80 वर्सां प्राय. ताका त्राण नाशिल्लें पूण ताका मोह आशिल्लें, धैर्य आशिल्लें. सबार जाणांनी ताका आपधैर्य केलें, तुजे वरीन जावचें ना, तुका 80 वर्सां जालीं. पूण तो पवित्रत्म्याचेर पातयेलो. कित्याक पवित्रोत्मन जावन आसा इगर्मता चलोवचो. ताचेर ताणें पातयेनी दवरली, मात न्ही दुसरी वातिकन सभा ताणें परगट केली. आनी त्या वेळार ताणें म्हणलें मागणें तें हे देवा, तुजी अजापां ह्या दिसांनी कर आनी आमचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. हे देवा, तुजी अजापां ह्या दिसांनी कर आनी आमचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. हें ताचें मागणें देवान आयकलें, मात न्ही आमी जाणाव पवित्रोत्मन दरबस्त देवलो त्या वातिकान दुसऱ्या सभेचेर. एक नवो जीव आनी नवें वातावरण वाडलें, जायते नवीकरण जालें आनी ह्या वातिकान सभेंत हातीन घेतिल्ली शिकवण पवित्र सभेक नवीच एक दिशा दिवंक पावली. आनी ताचो परिणाम आनी ताचो तें सुदारण आमी आजुनूय पळोवन आसा. आनी तुमी जाणात, ही वातिकन सभा जाता आसतना पाप साहेब ताची भलायकी बिगडली आनी ह्या वेळार ताका चिंता अत्यंत आसलें, म्हजी गजमतां कोण व्हरता मुखार व्हरता ही वातिकन सभा. आनी एक दीस जेजू ताका दिश्टीक पडटा आनी विचारता, जॉन, पवित्र सभा कोणाची? आनी ते दाडा तो म्हणटा, पवित्र सभा तुजी, तर हांव ती मॅनेज करता, तूं मंडळून करनाका. आनी तो वातिकन सभा जाकेर जावच्या पयलींच तो देवादीन जाता. मागीर पावल 6 ते मुखारसून व्हरता. असलेंच मागणें मोगाच्या भाव भयणीनो, पयल्या जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या वेळार मोरी माय आनी आपोस्तलांनी दार दंपून त्या माळये सालान केल्लें तें मागणें. तांणी मागलें मजतदारा धाडूंक, पवित्र आत्म्याक ते राखून रावले. आनी आमी आज पळयता वांजरान तुमी आयकलें, जेजून तांचेर स्वास सोडलो, पवित्र आत्मो दिलो आनी ते सगळे नवे जाले. कशें वातिकन सभेन एक नवी दिशा आमकां मेळ्ळी गे, तशेंच आपोस्तलांक एक नवी दिशा मेळ्ळी. भियेरले ते पूण धैर्यादीक जाले, भिवकुरे ते उलोवंक कळनासतले भाशण करूंक लागले. आनी आमी जाणां पयलेच 15 भाशेचो लोक थंय सांबेद्रूक आयकत आसतना त्या 15 भाशेच्या लोकांक तांच्याच भाशेन तांकां आयकलें. सगळीं नवीकरण पवित्र आत्म्यान तें केल्लें मोगाच्या भाव भयणीनो.
जीवन जेजू आपल्या शिसांक दिश्टेक पडुल्लो आज आमी पळयलें आनी ताणें दिल्लीं 2 देणी तांकां, एक शांतीचें देणें आनी एक पवित्र आत्म्याचें देणें. आनी ही देणी काण घेवन पळयता आमी आपोस्तोलू सुमयाची शुभ वार्ता धैर्यान पाचारीत गेले. हाच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता आमकां पवित्रोत्मो आमच्या थंय आशिल्लो सक्कड उणपण गूण करता, मात थंय आमकां एक आत्मीक आदर्श वाडोवंक कुमो करता म्हणटा सांत पाऊल. आनी सांत पाऊल सव्यान म्हणली ती उतरां वातिकन सभा बांदून हाडटा आसतना अखेर करता आसतना नवे पेंतेकोस्त पयली गरज आधुनीक पवित्र सभेक. फुडास दवरा, पयलें पेंतेकोस्त गरजेचें आधुनीक पवित्र सभेक. जें कितें पयल्या पेंतेकोस्ता दिसा घडलें तें आमच्या कालारी घडोवंक जाय. कित्याक आमच्या बोवारी कावजेनी, निराश, एकसूरपण, राग, मोसोर, द्वेश, वेगळासार, अपप्रचार, दुखदवणी भरून गेल्या. आमचे मदें स्वार्थशीर मनोभाव चडला. निस्वार्थी काम करूंक मोन आसल्यारी आमी कित्याक उपाद दिसय ह्या कायरांचे उपाद आमकां नाकाच म्हणल्यार त्या मनोभावान क्रिस्तांव जियेता म्हणून पाप साहेबान म्हळें. देखून तो म्हणटा नवें पेंतेकोस्तू आमच्या आधुनीक पवित्र सभेक गरजेचें. पवित्रोत्मो आमकां आदार दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी आयकला पवित्र आत्म्याची देणी 7 देणी आनी 3 जावन आसात. जाणवाई आनी गिन्यान, बोध आनी घटाई, समजणी आनी भक्ती आनी देवभ्रांत. तशेंच आमी पळयता 12 फळां ही 3 जावन आसात. माया मोग, संतोश, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, विश्वासीपण, बळेपण, उदारपण, सादेपण, विश्वास, मनसुगी, निश्कळपण आनी मीठ. आनी ह्या वेळार सांत पाऊल सांगता ही देणी पवित्र आत्म्यान आमकां दिल्यांत. ही फळां पवित्र आत्म्याची जर तर आमच्या जिणेंत आमी रुतां करता, त्या आत्म्या प्रमाणे आमची जिणी आमी मांडून हाडटा. एकामेका हट धरून चिडावचें आनी मोसोर करचो हें सगळें पयस करता. ते दळा आमी नवी जिणी आदारूंक, नवें मिसांव आमकां दिवंक आमी प्राप्त जाता. देखून आज प्रत्येक जावन पवित्र आत्म्याचें फेस्त करता आसतना आमी म्हणा जाय 3 उतरां आमी म्हणली ती किर्तना वेळार. धाड तुज्या स्पिरिताक येसुम्या आनी संवसाराचें रूप तूं नवें कर. हें जावन दी आमचें मागणें. संवसाराचें रूप म्हळ्यार पयल्या सुवातेर आमचें वैयक्तीक रूप आमी बदलिया, उपरांत आमच्या कुटुंबाचें रूप आमी बदलिया, आमच्या फिरगजेचें आनी पवित्र सभेचें रूप आमी बदलिया. आनी ह्या दिशेन जर तर आमी पवित्र आत्म्या लागीं सदां मागता देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देंवोन ये, पवित्र आत्म्या हे देंवोन ये. हे पवित्र आत्म्या रचणारा ही पवित्र आत्म्याची गितां तवळ तवळ भक्तीन आमी नियाळून गावया. आनी ह्या वेळार खंडीत जावन आमचें रूप नवें जातलें. आमी खंडीत जावन म्हणचे ती मागणें सर पवित्र आत्म्या हे देंवोन आनी संवसाराचें रूप नवें कर. प्रत्येक जावन वो काल मोगाच्या भाव भयणीनो आमचो कश्टांचो काल आमकां मेळ्ळा. आमी सदां न्हीद मागता ह्या पेस्त पिड्यांतल्यान आमकां निवार म्हूण. आमचें मागणें जावन दी त्या दिसा पाप साहेब जुवांव 23 म्हणली ती ये देवा तुजी अजापां ह्या दिसांनी कर आनी आमचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. आनी तशेंच सांत पाऊल सव्यान म्हणली ती आधुनीक कालार हें पेंतेकोस्त आमच्या पवित्र सभेक गरजेचें. पवित्र सभा हांव आनी तुमी. देखून आमचें मागणें जावन दी सदां न्ही ह्या दिसांनी आनी ह्या वरवीं आमचेर आयिल्लीं सर पेस्त पिडां पयस वचून दी. आमकां नव्या जिवान भरून दी. आमच्या जिणेक एक नवी दिशा मेळोवन दी म्हूण मागया. आमेन.
आमचो बोवाट आमी उसारया. सत्मंतान देवाक सर्वगदार बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या समया तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्दी सांबाळलो अंकवार मरियेन जल्मलो पोन्स पिलाताका ताणें कर सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका केलो तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सरकार सोडलो सर्वोदगार देवा बापाच्या उजव्यार बसला थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत्मंतां पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे भोगसाणे कुडीचें जिवंतपण सस्तांचें जिवीत आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप जेजूच्या स्वर्गारोहणा उपरांत धर्मदूतांक सांगात दिवंक ताणें पवित्र आत्म्या धाडलो. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन त्याच बापा लागीं आतां आमी आमची मागणी उसारया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या हर एक सांद्यांक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या बळान थीर कर. आमच्या गोवळ्यांनी तशेंच सर लायकांनी सांगाता मेळून तुजें मिसांव जिवंक करपा दी म्हूण मागता. मोगाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. मोगाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमचो स्वार्थ सांडून देशाचे अभिवृद्धीक हाताक हात मेळोवन वावर दिवंक आमकां प्रेरण दी. शिकप, समाज सेवा, भलायकी आनी हेर शेतांत बरी अभिवृद्धी आमकां लाभय म्हूण मागता. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या फिरगस कुटुंबांत माया मोग आनी एकवोट आसा कर. सॅक्रिफीस आनी त्याग करच्या मुखांतर आमचें कुटुंब बांदून हाडूंक आदार दी म्हूण मागता. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्तांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. तांची पिडा बेगीनच गूण कर. तांची जतन घेतल्या सर तांच्या मोगांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. समेस्त भुरग्यांक आनी युवा जाणांक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बरो. तांणी तुका आनी समेस्त मनशांक मान दिवन सालाशें कर. अशें वायट संगतीचेर जैत व्हरूंक तांकां करपा दी म्हूण मागता. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजार जाल्लेल्या आमी समेस्तांनी पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी आमच्या शेजारा मदें साक्ष दिवन जिवंक करपा दी म्हूण मागता. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची वैयक्तीक प्रार्थना देवाक समर्पया. प्रत्येक जण आमी मागया आमची रायलीची पेस्पेडा देवान पयस करूं. आमी मागया आमच्या वडिलां खातीर. सबार जाणां प्रायवंतां तशींच पिडेस्तां आमच्या घरांनी आसात. तांच्या मोतींतलें बेन देव पयस करून दी. तांकां सदांच बऱ्या भलायकेंत राखून म्हूण मागया. आमच्या भुरग्यां खातीर आमी मागया. तरणाट्यां खातीर आमी मागया. आमचेच खातीर आमी मागया. आनी प्रत्येक जण आमकां आज उलो मेळ्ळा देवाचें उतार धैर्यान परगटूंक. तो पवित्र आत्मा आमचेर आयिल्लो तो सदांच आमचे थंय रावून दी. हे खरी क्रिस्तांवांनी जिवंक तो आमकां प्रेरण दिवन दी. आनी सदांच जेजूच्या बऱ्या खोबरेक वांजेलाक खरी साक्ष दिवन जिवंक पुत्रांनी तशें करण्यान जिवंक आमकां तो फावो करून दी म्हूण मागया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी उसारली ही मागणी तूं स्विकार कर. आमकां सर्वांक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर. आनी अशें आमी सर्वांनी एकवटीत पवित्र सभा बांदून हाडूंक आनी तुका खरें साक्षी जावंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. विधी सरशीन बापा येता अर्पण आमचे करता. स्वीकार कर्म परत
ती जिविताकान जावूं. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदुदार देवपाक मानता तसलें जावं मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या बसवणे प्रमाणे ताणें शिकयलेलें सगळें सत पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उगडापेन जावं आनी ह्या यजनाचो गूट आमी दिसान दीस अदीक वळखून तातूंत फावो ते परी वांटो घेवंक पावो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वासुया. वैश्यामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदर आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वात आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जीवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपल्या भागीदारां देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. सर्वेस्पर तू सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. ओ सर्गीन तुका जय जय जय. ओ सर्गीन तुका जय जय जय. असल्या दिनवाशी काळजान बोदळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यान तीन तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कालतेपणी मागता. तुजे कतोली पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी चलय. अख्खे पितुमेचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पासून, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा पासून आनी धर्मदुतांनी परगटलेलो तो चुकोरो बोवाट सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या बसून. सर्वेस्परा तुज्या चाकरां चाकरणे खातीर आमची मागणी आयक. तुज्या वेदी भोंवतण एकठांय जालेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर. आमचो बोवाट आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. ससनाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाग कणूंक हें बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमी सुमेस्तां लाभच्याक तें आमी समर्पिता. अख्खे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी आज पवित्रोत्मो उज्या जिबांच्या रुपान पवित्र दुतांक दिश्टीक पडलो. त्या भोव पवित्र 50व्या दिसाची परब संभ्रमता आनी जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सुमयान देवा सदां संवकार मरयेक भक्तीन वंदिता. तेच परी तिच्या पतीक बागेवन जुजेक, तशेंच बागेवन पेद्रो आनी पावलो आनी आंद्रे
ह्या तुज्या धर्मदुतांक आनी रक्षक्षांक आनी सुमेज तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिता. तांच्या पुण्य आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा, तुज्या मणयाऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. ह्या जिवितांत तुजी सवस्तकाय आमकां दी. ससनाच्या कास्तींतले आमकां निवार आनी तुवें विंचून काडलेल्या मदें आमकां जागो दी. सर्वेस्परा, ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे आनी ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी आनी जावन ती आमकां तुजे एकल्याच पुता आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका सर पोदुदारा बापाक दोळे उबारून दिनवासलो. ताणें उंडो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें मोक्षाणें मेळच्याक तुमचे बसूत आनी सुमेस्त मनशां बसूत तें वरावतलें. हें म्हज्या उडासाक करा. बोवाड ताचो गोड परगटुया. सुम्याचे तुझे मरण आम्ही संभ्रमता. तुझे पुनर्जीवन पोन आम्ही परगटता. तुझ्या येण्याक आम्ही अत्रेता. तुझ्या येण्याक आम्ही अत्रेता. बापा, आमी तुजी मणयारी आनी तुजी परजा तुज्या पुता आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गात चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमेवन देवा आमी तुका समर्पिता. ही निर्मळ संपूर्ण बली वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स. हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी ते चाकरा बेलाची देणी बावरतांच्या बापा अब्रामाचो यज्ञ आनी तुजे याजका मेल्किसेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली. तेच परी हें बलिदान तुका मानो. सर पदवीदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान सरकार तुजे मुखार व्हरूं म्हूण आमी कालतेपणी मागता. अशें वेदेवेली तुज्या पुताची पवित्र कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सुमेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी भर. सर्वेस्परा, आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींची काकूट कर. बोवार्थाची मोर आसून तीन आमच्या आदीं गेल्यांत आनी विशेवांत आसात. तांकां आनी क्रिस्तांतय मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सूख आनी शांती मेळो. आनी आमकां पातक्यांक तुजे अगणीत काकुळटीचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोवंक नाका. पूण आमचीं पातकां बोगूस आनी जुवांव स्टेफन मातियास बार्नबास ह्या तुज्या धर्मदुतांच्या आनी रक्षसाक्षींच्या आनी सुमेश तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर बऱ्यो ताचे उदेशी
तूं सरस्परा सर बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा, सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सोडवणदाराची जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आमी आतां धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायतांतली आमकां निवार, दया करून ह्याचे भितान समाधान आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशानत रयतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतली वाटाय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तूं निज्या धर्मदुता म्हणी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोर्डाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले, आमचे काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले, आमचे काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सुंगता, ती आमच्या जरती आनी कास्ताळीनान जावं, पूण तुजी काकुळटीन आमच्यात तशेंच कुडींक भलायकेन उपकारती. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितरेंचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुंगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतान खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेता. हांव सर्व वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशयता. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसात तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदींगच सामकें वेगळें जावंक म्हाका सोडिनाका. कोरोना पिडे वरवीं कश्टांतल्या मजूत मागणें. सर पदवेदार आनी काकुळटीच्या देवा,
तूं सगळ्यांनी रस्त्यांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातेनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्ताल्ल्यां खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीन सुनां कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीन वखद सोदून काडिशें जावं. सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. प्रार्थूया. बापा सगळ्या देण्यांच्या दातारा, तुझ्या पवित्र सभेक सर्गींच्या देण्यांनी तूं भरताय. तर तुवें दिलाय ती कृपा सांबाळ आनी आमी आतांच घेतलेल्या आत्मीक पोशणा वरवीं पवित्र आत्मो दिसान दीस अदीक आमकां आपल्या अधीन घेवन आमच्या काळजांनी आपले मोगाचें राज चलूं आनी सोडवणेचो फळ आमच्या जिणेंत वाडूं. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार तूं काळजेच्या गंड्या म्हज्या नामान तुका बळवशांच्या माय मोयण्याचे दुर्लभरांनी चेरां तुज्या लागता माये लाभाशेक आमकां देने आत्मोराचे पापाविने परतून आमी पडनाशे आज्या सगळी जेचे येशे. मोरयेक मान कर्ण हे 5 कर्ण आमी मोरयेक समर्पिया आनी आमकां रानवरांतले तिच्या मजतीन आमकां निवराय म्हूण तिचे लागीं परतून मागया. सतमंता देवाक सर पुजरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक सो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे समलो आमकां मोरयेक जावन जल्मलो. 5 प्रातकाल ताणें कस सुचले
ताका कुसार जुडलो तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सरकार चडलो सर्प बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत्मंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतात पातकांचे मुखसाणे कुडीचें जिवनपण सस्नचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बुरुले सुम तुजे संगता स्त्रियां तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरे कृपेन बुरुले सुम तुजे संगता स्त्रियां तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरे कृपेन बुरुले सुम तुजे संगता स्त्रियां तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सुमीन जेजू जिवन जाता. नियाळ आमच्या अपराधा खातीर देवा बापान जेजूक मरणा अधीन केल्लो आनी आमकां नितिवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो. क्रिस्त जिवान जावंक ना जाल्यार आमचो बावर्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनी आमच्या पातकांतच आसांव पूण क्रिस्त खरोच जिवान जाला. मरण पावलेल्यांतले प्रथम फळ तो म्हणटा साम पावल. जेजूचें जिवान पोवन आमच्या बावर्ताची बुनयाद जेजू सारकी जिणी जियेवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांक मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक आमी राखून आसांव. मरिये सर्गाचेर रानिये तुजो पूत खरोच जिवान जाला म्हूण सत मानून आमी तुजे संगी उल्हास बगून आल्लेलुया गायतांव. माये तुजे मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी ससनाच्या जिणेचो संतोष आमकां लाभाशें कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बुरुले सुम तुजे संगता स्त्रियां तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरे कृपेन बुरुले सुम तुजे संगता स्त्रियां तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरे कृपेन बुरुले सुम तुजे संगता स्त्रियां तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरे कृपेन बुरुले सुम तुजे संगता स्त्रियां तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरे कृपेन बुरुले सुम तुजे संगता स्त्रियां तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरे कृपेन बुरुले सुम तुजे संगता स्त्रियां तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. कृपेन बुरुले सुम तुजे संगता स्त्रियां तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन.
नमान बरे कृपेन बरले sumje sangata striyam tatusude tasudevi folge kusiche in Gesù. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा Bapak, कृपेन बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे in Gesù. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. बरे कृपेन बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे in Gesù. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आधी तशे आता आणि सदां सर्वदा आमेन. Imoja Jesu, amci patkam kabokshi, imkodacha ujantle, amkaniva, somestatmyan, चढकन तुझी काकुळतीची अधिकस आसल्या सरकार वन पाय. दुसरो मिस्तेर सुमजेजू सरकार चढता. नियाळ जेजूची वांजतास 40 दीस तोशी सांग दिश्टीक पडतास तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन वन गेलो. थंय आपले हात उबान ताणे शिसांक आशिर्वाद दिलो आणि आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकलो जालो आणि ताका सर्गाक उबान व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आणि अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. ओ आमच्या भावार्थचो गूट, जेजू आमच्या पत्का खातीर मेलो तर आमी ताच्या सडवणेच्या संतोशान जियेवया. जेजू जिवन जावन सरकार बापाच्या उजव्याशी बसला तर ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेगून रावया. आनंद बरीत ओंकार मरये, जशें सोमी तुजे सांगता आसा तशें तो आमचेय सांगता आसा म्हणल्यार भावार्थाच्या धैर्यान जियोंक आमकां फावो कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येव, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे केल्ल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खाते विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खाते विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खाते विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खाते विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खाते विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खाते विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खाते विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माई आमो पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरली समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माई आमो पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरली समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माई आमो पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या कळेन आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सदा आणि सदा सर्वता आमेन. हे मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येन कोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस आत्म्यान चड करून तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्याक सरकार वन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र ओंकार मरियेचेर अपोस्तलांचे देंवता. नियाळ म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणे हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गीन तावन येवचे सक्तेन तुमी बळवून जायसर तुमी शारांतच रावा जाय म्हूण जेजून आपोस्तलांक सांगलेल्या प्रमाणे जेजू जिवन जाता 50व्या दिसा ताणें मोरये संगी मागण्यार आसलेले आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी वाच्या सक्तीची देणी दाखोवंक उज्या सारक्यो जिब्यो आसल्यो आनी ते परक्या बसांनी उलोवंक लागले. पवित्र आत्म्यान दिवच्या दैरान संतोषान आनी बुजवणेन ते भरले. त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेतांव देखून पवित्र आत्म्याचें मौन दुखय नासतना ताच्या प्रेरणा प्रमाणे चलुया आनी ताणें दिवचे बुजवणेन संतोष पावया. पवित्र आत्म्याचे मिस्तीक पतीने भोव बागेवून आंकवार मरिये तुजे मसतीन पवित्र आत्म्याक काल सदां सारकें आसलें समजूंक आनी बरें आशेवंक तूं आमकां शिकय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुर्सी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले समे तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समे तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समे तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समे तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समे तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समे तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समे तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. मरिये कृपेन भरले समे तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समेत तुझे संगता स्त्रियां सदैव आणि सदैव फॉर तुझे खुशीचे जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समेत तुझे संगता स्त्रियां सदैव आणि सदैव फॉर तुझे खुशीचे जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्याक जशा आधी तशा आता आणि सदां सर्वदा आमेन. आमची पातकां बक्षी कोणाच्या उजाडले आमकां निवार सोमेस्तज्ञाक सरकन तुझी काकुळतीची अधिकस आसल्या सरकार वन पाय. चवथो मिस्तेर आमकां मरयेक कुडयांतल्यान सुमेर सरकार घेतात. नियाळ जल्मल्ल्या मनशाक मरोंक आसा. मनशाचे कुडीचे मरण ताच्या सायबांतल्या पतकाची शिक्षा. जेजून आमच्या सायबांतलें मरण आपलें करून कुर्सार मरून पुनर्जिवन जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. जेजून दिवचें आत्मीक नवें जिवीत आमच्या मरणादी कुडीक ताच्या पुनर्जिवनपणा वेळी खंडीत मेळटलें. जेजू आपले माई मरियेक ह्या संवसारी तिचें जिवीत समतस कुडी आत्म्या समेत सरगार व्हरता. कित्याक तिचे थंय सायबाचें पाताक जावं हेर कसलेंय पाताक जावं ना. जशें भुमी वायकुटान अरंबार पाताक नातलें आनी मरणी नातलें तशें जेजूक म्हूण तयार केल्ल्या भुमी वायकुटान म्हणजे मरये थंय पाताकच ना आनी मरणाची कुसडाई तिका ना. मरये तुज्या किर्तिवंता सर्गी येण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची पुलगत हाळू कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकय तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमकां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्यात पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदी आनी देवीन फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदी आनी देवीन फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदी आनी देवीन फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदी आनी देवीन फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदी आनी देवीन फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदी आनी देवीन फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदी आनी देवीन फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदी आनी देवीन फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमोपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदी
Ansedevin forte juxicen Jesu. Bhagavante Maria Devachmai amo piancate vinati कर आता आणि आमच्या वनसगळे आमेन. Naman Maria kurpen berle samituje sangata sriambitun sudev Ansedevin forte juxicen Jesu. Bhagavante Maria Devachmai amo piancate vinati कर आता आणि आमच्या वनसगळे आमेन. Mahima Bapak आणि Putak आणि पवित्रत्म्या जशी आधी तशी सदा आणि सदा सर्वदा आमेन. Imoja Jesu, amche patkam bokshi, in koracha ujangre, amkanivar, somistatmyam, sarkan tujika kurtichi adhikas, Aselyang सरकार वोन पाय. पांचवो मिस्टर हम कार्मरिक सरकार संसाराची राणी म्हणून कुर्बान करतात. नियाळ अपोस्तलांच्या काळाच्या गितान अशें म्हळां, क्रिस्ता सवे आमी मेल्याव जाल्यार ताचे सवे आमी जियेतेल्याव, अखेर पर्यंत तीर रावूं जाल्यार ताचे सवे रासवड करतेल्याव. जर हर एका क्रिस्तावांक क्रिस्ता सवे रासवड करचो रायाळ अधिकार बसयला तर कुडी आत्म्या समेत सरकी घेतलेले मोरये मायेक सरकी बापान पुतान आनी पवित्र आत्म्यान तिका सर्गा आनी संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या म्हूण समजोवंक आमकां कश्ट मरिनात. सदांच तिचे सुसायेकाल आमी रावया. मोरये म्हजे राणये आनी म्हजे माये, तुजो पूत जेसू सर्वा सक्तांचो राजा, सर्व पदवी राजवडकी आनी महिमा ताची सुसनाच्या सुसनाक. आनी तूं मोरये म्हजी आनी आम्हा सर्वांची राणी. तूं पदवेदार आंकवार तूं आमकां राख आनी सांबाळ. आमी तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणलें बरें. नमान तुका सरकारांनी आम्हा परदेशाचे माये. आमेन. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राजम कयूं तुझी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचें जेसू.
भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशा आदी तशा आता आनी सदां सर्वदा आमेन. हे मोच्या येशू आमची पातकां आमकां बक्षी इमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार समेस्त ज्ञान सरकन तुजी काकुर्तीची अधिगर्ज आसल्या सरकावून पाय. नमानी काकुर्तीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृतान बरवशा तुका आमी वलो मारता आमी परदेशी एवी तुजी बाळका ह्या दुखाच्या कोणात दिसता आस्कार विस्कार सन आमी तुका रुतान करता तर तो आमची शिकाय ते तुजे काकुर्तीचे दोळे आमचे वयर पडटी आनी हांव परदेशा उपरांत तुजे खुशीचे सदैव फळ जिसूक आमकां नकय ए दयाळे ए मोगाळी ए दुलोबी आंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये वचून विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसांच्या खातीर सुमयांका कुळतामची कर सुमयाका कुळतामची कर क्रिस्ताका कुळतामची कर क्रिस्ताका कुळतामची कर सुमयांका कुळतामची कर सुमयाका कुळतामची कर क्रिस्ता आयकमका क्रिस्ता आयकमका क्रिस्ता दयन आयकमका क्रिस्ता दयन आयकमका सर्गींच्या देव बापा काकुतामची कर देवपुत्रा संसाराच्या तारुका काकुतामची कर देवा पवित्र आत्म्या काकुतामची कर संसीम त्रिंदाद एकाच देवा काकुतामची कर भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनंती कर भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर भाग्यवंती अहंकारीचे अहंकारी आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्तचे माये आम्हा पासत विनंती कर पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर देवकृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर बोनी तळी माये आम्हा पासत विनंती कर बोनीस कडून ती माये आंग पासत विनंती कर कत नतले माये आम्हा पासत विनंती कर आपोट माये आम्हा पासत विनंती कर मोगफात माये आम्हा पासत विनंती कर विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनंती कर रसनराचे माये आम्हा पासत विनंती कर सुडवंदराचे माये आम्हा पासत विनंती कर भूषणी अहंकारी आम्हा पासत विनंती कर मनपात्र अहंकारी आम्हा पासत विनंती कर पुरुड फौजले अहंकारी आम्हा पासत विनंती कर पुदबेदार अहंकारी आम्हा पासत विनंती कर दयाळी अहंकारी आम्हा पासत विनंती कर विश्वासी अहंकारी आम्हा पासत विनंती कर नीतीचे आरशा आम्हा पासत विनंती कर चणवायच्या सिंहासना आम्हा पासत विनंती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनंती कर आत्मी पलगणा आम्हा पासत विनंती कर मान फौजल्या पलगणा आम्हा पासत विनंती कर भक्तीच्या परिमित पलगणा आम्हा पासत विनंती कर गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनंती कर दाविदाच्या बुरजा आम्हा पासत विनंती कर दाड्याच्या बुरजा आम्हा पासत विनंती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनंती कर सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासत विनंती कर सर्गींच्या दरवट्या आम्हा पासत विनंती कर पांत्याबराच्या अनेकेत्रा आम्हा पासत विनंती कर पिडेसंचे भलायके आम्हा पासत विनंती कर पातक्यांच्या आश्रया आम्हा पासत विनंती कर दुखेस्तांचे बिसोवणे आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनंती कर बुडव्यांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर पात्रेरकांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर प्रवादींचे राणये आम्हा पासत विनंती कर अपोस्तलांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर मार्तीरांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर कॉन्फेसरांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर अहंकारींचे राणये आम्हा पासत विनंती कर सुमेश भक्तांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर स्वयंबाच्या कथावेन गरबी समोरले राणये आम्हा पासत विनंती कर सर्गीं घेतले राणये आम्हा पासत विनंती कर भोव पोय तुजारीचे राणये आम्हा पासत विनंती कर कुटुंबाचे राणये आम्हा पासत विनंती कर समाधानाचे राणये आम्हा पासत विनंती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बघ समकाय सुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेने कमकाय सुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकुळामची कर
तुझे सुसायकाल ये देवाचे भगवंती माया आम्ही येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचे परवा करू नका पूण समेत विज्ञानते आमकां निवार आनंद करीत आणि स्नेही ओंकारी भगवंती देवाचे माया म्हणून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो आमचे खातीर प्रार्थुया. देवा तुझे एकल्याच पुतान आपल्या जिनिये मोरणा जीवनपणा वरवीं सस्ताच्या बाचेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भगवंता ओंकार मरयेचे भोव पयलींचे निस्तेर आमी नियाळतना तातूं आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करीसो आणि तांतू बसयले आमी सोडूशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. मरयेक समर्पण. म्हजे राणये म्हजे माये आमकां सगळोच तुका समर्पिता. तुझे दोळे म्हजे कान तुझे तें दाखोवच्याक आयच्या दिसा हांव तुका समर्पिता. म्हजे दोळे म्हजे कान म्हजे तोंड म्हजे काळीज आनी म्हाका सगळोच काळीज दवरून आसतना देखून हे मोगाळी माये हांव तुजी जाल्ल्या वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजी आस आनी वोस म्हणल्या बरी. मोरयेक मागणे. देवाच्या भगवंत माये आमी तुज्या आश्रयाखाल येता. सगळो संवसार कश्ट आनी गंतीक बली जाल्ल्या ह्या दुखाच्या संदर्भार देवाचे माये आनी आमचे माये आमी तुजे लागीं येता आनी तुज्या राखोलेखाला आसरो घेता. अवकारी मोरये ह्या करोन पेस्त पिडेच्या मदें आमचे तुजी काकुळटीची दिश्ट घाल. सरलेल्या आमच्या मोगाच्या खातीर कंतीन आनी दुखीन भरल्यान तांकां आनी एका रितीन गूण दुखान बुडल्यान तांकां बुजोवून दी. पिडेंत आसलेल्या आपल्या मोगाच्या विशीं हुस्को धरतात तांकां पिडा विस्तारची आडावचे खातीर तांकां लागीं सरोंक शकनात तांच्या बगलेन राव. जी फुडाऱ्यांच्या नाखंडीतपणा वरवीं आनी आर्थिकतेच्या परिणामा आनी कामां विशीं कंतीन आसात तांकां भरवशान भर. देवाचे माये आनी आमचे माये हे वर्ते कश्ट हाकेर जायशें बरवसो तशें समाधान परत्यान उदेशें काकुळटीच्या बापा लागीं आमचे खातीर माग. पिडेस्त तांच्या कुटुंबांनी आनी पिडेक बली जाल्ल्यांनी बुजोवन जोडिशें आनी तांचीं काळजां पातयेनी आनी भरवशान उक्तीन जायशें तुज्या देवपुता लागीं विनंती कर. दोतोर नर्स आनी भलायके वावराडी आनी ह्या तुर्त परिस्थितींत भोव फुडें आसात आनी पेल्याक राखचे खातीर आपलो जीव रिस्केर घालतात त्या स्वयंसेवकांक राख. ताच्या धैर्यादीक वावरांचेर बेसावंक घाल आनी तांकां सकत उदारपण निरंतरी भलायकी दी. पिडेस्तांक दीस आनी रात आदार दितेल्यांक आनी आपल्या गवळीक हुस्क्यान आनी सुवार्थेक विश्वासीपणान लागून हर एकल्याक आदार आनी कोमोग दितात त्या याजकांक तूं लागीं राव. भगवंता ओंकारी विज्ञानीक सुज्ञानी मेतेर जाल्लीं आसात. दादल्यांची आनी स्त्रियांची मोत उजवाडाय. अशें तांणी ह्या व्हायरसाचेर जैत व्हरूंक प्रभावीत परिहार सोदूंक पावूं. राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांक आदार दी. जाणवाय हुस्को आनी उदारपणान तीं जिविताच्यो मुळाव्यो गरजो मेळनात तांच्या कुमकेक येवंक आनी पयस दिस्त आनी एकवटान प्रेरीत जावन सामाजीक आनी आर्थीक परिहार येवजूंक पावो. भोव पवित्र मरये झुजा हात्यारां अभिवृद्धी करूंक आनी दाळूंक वापरलेलो दुडू असलीं अनवरां फुडारांत येनाशें आडावंक प्रभावीत सोद वावराक वापरचें आमचे अंतस्करणां हालय. मोगाळी माये आमी सगळीं एका वर्त्या कुटुंबाचे सांदे म्हणून समजूंक आनी आमकां एकवटाय ताचो बांद वळखूंक आमकां आदार दी. अशें भावपणाच्या आनी सहकाराच्या आस्पिरितान आमी दुबळीकायेचे आनी गरजेक असंख्य संदर्भ ना करचें जावं. आमकां बोवाळटान घट कर. सेवेन तिरासणेन बोर आनी मागण्यांत तीर कर. मोरये दुखेस्तांचे बुजोवणे कश्टांत आसलेल्या तुज्या सक्कट भुरग्यांक वेंगून धर आनी देवान आपलो सर संगतीवंत हात सोडून ह्या भिरांकूळ पेस्त पिडेंतले आमकां सुटयशें आनी अशें जिवीत पाटी सदांच्या स्थितेक येयशें देवा लागीं माग. आमच्या पैनान बाचेवेचो आनी भरवशेचो गुर्त
कशें परत जळटलें आमकांच आमी तुका भेटयता हे दयाळी मोगाळी हे दुलोबी अवकारी मरये आमेन. उडास्तोर हे अवकारी मरये तुजी मजत मागुल्लो तुजो आसरो सोदुल्लो आनी तुजें तें विनवण केल्लो केदेंगच उपकार मेळनासतना फाटीं गेल्लो ना. ह्याच विश्वासान प्रेरीत जावन आमी तुजे सरशीन येता हे अवकारी मरये म्हजे आमचे माये. तुजे समोर आमी येता तुजे मुखार आमी पातकी आनी दुखेस्त उबी रावता. हे देवाच्या पुताचे माये आमच्या विनवणांचो बेपारो करिनाका पूण तुजे काकुळटेन आमकां आयक आनी जाप दी. आमेन. तूं काळजाक संतोष भोगून माये जीवा काळी जाला जीवे तुझ्या पुताक मुझ्या देवा काळजान धरला हांवें शिकय माये उतरां नाजूक सुस्वागत करची तुझ्या काळजान तावून जेजू गावंक हांवें स्तुती गी. उमो दिवय म्हाका तासो आसा तुज्या हातान जेजू तुजो भाव जावं म्हजो तीर जावन हांवें सतान सदांच माये मुझे वेरी दवर तुजो दोळो जावच्या हांवें जेजू बरी कालतो आनी बोडो माये म्हाका दी मोग व्हरतो आपूट बळवोन करो हांवें जावच्याक तुजो भुरगो जेजू थंय बरो संतोष भोगून माये जीवा काळी जाला जीवे तुझ्या पुताक जेजू देवा काळजान धरला हांवें मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मुरये आशीर्वाद दिव्या आमकां सांप्रासी सवेरा भगवंत कुर्सोचे कुरवे न्यार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.